पयलीं घरां आशिल्लीं, मागीर पोर्ट आयला। नगरपालिका घराकारां कडल्यान टॅक्स घेता। आतां नगरपालिका तांकां घरां खाली कर म्हणपाक शकना। मुरगांव नगरपालिकेचो उपनगराध्यक्ष शशिकांत परब प्रुडंटा कडेन उलयलो। तो थंयचो नगरसेवक 50 फामिलींक 90 दिसां भितर घरां खाली करात म्हूण एमपीटीन नोटीसी काडिल्ल्यान बोवाळ पडला। म्हाका दिसता हे जे लोक आमचे हार्बर जेटी ह्या भागान कितलीशींच वर्सां पयलींसून रावता आनी तेंची घरां आयज म्युनिसिपालिटी त्या घरांचेर तेंचे कडल्यान टॅक्स घेता, पूण ही पयलींसून हे घर लोक रावता आनी इतले दीस केन्ना अशे नोटीसी बी तांकां केन्ना धाडूंक नासलेले आनी सडनली सदांच पोट्रस कितें म्हणटाले हे जागो आपलो तो जागो आपलो। आमी नेमको तेंचो जागो खंयचो ह्या लोकालिटी भितर तेंच्या कडेन कितें आहा जाल्यार तेंच्यांनी तें करपाक जाय आसलेलें, पूण आयज ह्या हेतून इतली वर्सां रावन तेंचे म्हाका दिसता 2 पिडये गेले आसतले आनी त्या हेतून सडनली नोटीस धाडले खाली कर म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता पोट्रसान ती स्टेप घेवपाची न्हू। तांकां कितें तरी एक जस्टीस दिवन तेंचे आपलो जागो खंयचो आहा तो तेंच्यांनी डिमांड करून बाकीचे तेंच्या हितून तांकां जागो सोडपाचो तो आनी पोट्रस सकयल तेंचे पोट्रसाचे काम चलतालें त्या हितून ते डेवलपमेंट जायत गेले आनी मागीर जेन्ना तांकां डेवलपमेंटाक लागून दिसता तेन्ना आपलो जागो, पूण आमकां खबर ना त्या हितून इतलीशीं वर्सां पयलीं तांकां रावपाक कशें दिलें की म्हाका दिसता ती घरां पयलीं आसलेली आनी मागीर पोर्ट डेवलप जालें। तेच्या उपरांत हे पळयलें ती गव्हर्मेंटा कडल्यान तेंच्यांनी जागो घेवन ह्यो जागो आपलो हे करून तेंचेर खंय तरी हे घातला। म्युनिसिपालिटीचे तर्फे कितें हेल्प जाता? आतां म्युनिसिपालिटी म्हणजे कशें आमी तेंच्या कडल्यान टॅक्स घेता, बाकीचे कितें फॅसिलिटी आहा जे स्कीम आसता ते सगळे आमी तांकां दिता। म्हणटा बरें इतलीं वर्सां ते रावता म्हणटा बरें तांकां खंय ते पोटसान तेंच्यान काडचें ना। म्हाका दिसता ह्यो विशय आमचो लोकल MLA आहा त्या MLAच्या थ्रू तेणी विधानसभेन घालून CMा कडेन उलोवन तेचेर कितें तरी सोल्युशन काडपाक। घरा खाली करात म्हूण नोटीशी काडपाक MPT कोण? MPT आपली कर्मां लिपोवंक असली कामां करपाक लागल्या म्हूण नोटीशी काडिल्ल्यो फामिली बोवाळ मारतात। प्रुडंटा खातीर दिशांत परब। घोगळ मडगांवच्या बोयची सर्कलार इलेक्ट्रॉनिक ट्रॅफिक सिग्नल बसयला। ही सुवात एक्सिडेंट झोन। थंय ट्रॅफिक सिग्नल बसयल्ल्यान आतां येरादारीक शिस्त लागतली म्हणून लोक म्हणटात। फुडल्या कांय दिसांनी ओल्ड मार्केट सर्कल आनी आल्लेम सर्कलारूय ट्रॅफिक सिग्नल सुरू करतले म्हणून दक्षिण गोंयचो ट्रॅफिक DYSP उलयला। TCP मंत्री विजयान बोयची सर्कला वेल्या ट्रॅफिक सिग्नलाचें उक्तावण केलें। ह्या सर्कलांत सदांच फूल ट्रॅफिक, थंय आतां ट्रॅफिक सिग्नल उबो जालो आनी नित्याक यो वच करतल्यांक तें चित्र पळोवन उमेद जाली। व्हेरी इम्पॉर्टंट जाय सांगा ते जाय सामकें जाय खूब गरजेचें सारकें कितें पळय हें कितें जाता पळय अशें कितें सो यू थिंक इट वील हेल्प टू इट वील हेल्प सारकें बॉम्बे भशेन करपाचें बॉम्बे भशेन टायमिंगाचेर हें करपाचें आनी एक मेन म्हळ्यार मीन्स पीपल have knowledge about this all signals and all that is very important in Goa. It is especially one thing is that people should make aware of this, otherwise there are chances of getting accidents also here because people are not aware of signals here in Goa because we don't have much signals in Goa, so the traffic will be streamlined. It is very important. ना हे एक्चुअली घालला न्ही तें सारकें घालना, पूण लोकांनी तेजेर सेफ्टी रावपाक जाय कित्याक पुलिसांनी आमकां गरज ना कित्याक जो पब्लिकान जर रूल फॉलो केलो जाल्यार तेन्ना ते सगळे कायद्यान हें जाता। पुलिसांक डिस्टर्ब करपा नाका, पुलीस आसपाक म्हाजी एक मागणी कितें आहा तेजेर थिंगा सायडीन एक कॅमेरा बसोवपाक जाय, जो कोण हें सिग्नल कट करून वयता ताका सोमतें फायन दिवपाचें। इम्प्रूव जायत वता सगळे लोक, अजुनूय आमी खंय फाटी आसा ह्या सगळ्या कामाक। सगळे लोकांक कितें दिसता हें अशें तें तशें कितें लोक विचार करनासतना कितेंय म्हणटात, पूण एक्चुअली हे सिग्नल आसप एक परफेक्ट आसपाकच जाय प्रत्येक जाग्यार। Very nice. It was a need of an hour, so we welcome and I think the traffic will go smooth now. हम लोग अगर मेट्रो को देखें तो मेट्रो में हर जगह ट्रैफिक रूल में यही सिग्नल भी काम करता है, तो ये डाला तो बहुत इम्प्रूव होता है क्योंकि हम लोग यहाँ हाईवे पे भी अभी जा रहे हैं तो काफ़ी बेटर है पहले से। Like here, definitely so much of traffic here coming through and fro, like so definitely control thing, and this is an accident zone area, so you feel that traffic light is very important. लोकांक ट्रॅफिक सिग्नलाची संवय जावची म्हूण लोकांक सिग्नल दिवंक ट्रॅफिक सेलाचे पुलीस सर्कला कडेन सप्तकभर तरी आसतले। तेच प्रमाण ओल्ड मार्केट सर्कल, कोलवा सर्कल, रवींद्र भवन सर्कल आनी आर्ले जंक्शनारूय सिग्नल घालपाचे आसात।
आनी हे सिग्नल घाल्ल्यान लोकांक बरें पडटलें. लोकांक म्हणजे इन द सेन्स ट्रॅफिक कंजेशन कमी जातलें, डिसिप्लीन येतलें लोकां मदीं आनी मॅन पॉवरूय आमकां कमी लागतलो. आनी सद्या सिग्नल न्यू आशिल्ल्या कारणान लोकांक मातशें यूज टू ना एक्चुअली सालसेत एरियेन. सो आमी एक वीक भर थंय ऑब्जर्व करतले, कित्याक म्हणजे पेनलायज बी सद्या करची ना, पूण लोकांक आमी एज्युकेट करतले आनी स्मूथ जातलें तें कंजेशन थंय जाता पीक टायमार. आनी मुखारय आमी प्रपोजल धाडल्या की सिग्नल इन्स्टॉल करपाची. एक ओल्ड मार्केट सर्कल आसा प्रायोरिटीचेर आनी आल्लेम जंक्शन आसा. सो व्हेरी सून थंय इन्स्टॉल जातली सिग्नल्स. आनी सिग्नल इन्स्टॉल जातकर आमकां ट्रॅफिक कंजेशन कमी जातलें आनी अमॉंग ड्रायव्हर्स डिसिप्लीन येतलें. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. इतल्याने बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.